भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो जण एकल्यांक आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपे असो, शांती समाधान असो दीस तो जेजू तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं. आयच्या दिसा 203 दिसाची बासुणी आमकां अशें म्हणटा की सिराक चॅप्टर 24 वर्स 22 जो म्हजें आयकता तो लजेक सांपोडचो ना. जो म्हजें आयकता तो लजेक सांपोडचो ना. तो लजेक सांपोडचो ना. लजेक सांपोडचो ना. परतून आमकां सिराकाच्या पुस्तकांत म्हणटा की 26-19 सिराक चॅप्टर 24 वर्स 19 अशें म्हणटा की म्हाका आश येता ती तुमी म्हजेशी येया. म्हाका आश येता ती तुमी म्हजेशी येया आनी म्हज्या फळांनी दादूशी जाया. म्हजो उगडास मोवा प्रास गोड आनी म्हाका जोडून घेवचें म्हणल्यार मोवाच्या फाळये प्रास स्वादीक. म्हाका खातल्यांक आजून भूक लागतली. म्हाका पियेतल्यांक आजून तान लागतली. ओळी 22 म्हणटा की जो म्हजें आयकता तो लजेक सांपोडचो ना. हे सकाळीच्या वेळा ताचे उतर आयकता जाल्यार ताचे उतरां आज बळवंत जाता जाल्यार ताचे उतर आज आमी जिवितांत आमी जागोवन दवरता जाल्यार ताच्या उतरां प्रमाणे आयचो दीस आमी आराम करता जाल्यार तुमी आतां घाल्ल्या सर कामाचेर देव आशिर्वादीत करतलो. मात्र न्हय हर एका मेट्टा ताची ससाय आनी ताची दैवी कृपा आमी अनुभव करूंक शकता. त्या खातीर आयचे दिसा ताचे आमी आयकोंक जाय. आज आमी ताचे आयकोंक जाय. ताचे जेन्ना आयकता तो म्हणटा पुता ही वाट न्हय ह्या वाटेर वच. पुता ही वाट सारकी न्हय. हांगा कोणी तुका फसोवंक आसात. हांगा फसोवंक राखोवन रावलात. त्या खातीर म्हाका कळीत आसा तुवें ह्या वाटेर वचूंक जाय. हर एक दीस सकाळी उठ्ठा आसतना देवाचो ताळो आमी आयकुया. ताचे उतर आमी आयकुया. ताचे उतरांत आमी बळवंत जावया. एक घडीभर हर एक घडी राखल्या देवाक हे सकाळच्या वेळा आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाखणया. ताका आमी दिनवास या. बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा कित्याक तूं विस्वासी. हर एक दीस आमकां वाट दाखयते बापा. राखोन व्हरते बापा. सांबाळून व्हरते बापा. हर एक दीस सकाळी जागवण्याचे उतार दिवन आमचो भावार्थ तूं घट करते बापा.
आनी तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या मोगान भरून पवित्रात्म्याच्या जाणवायन आमकां दिसांच वाडयल्ल्या खातीर काळजात हांव तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता मोगाच्या न्हू अपुरबायचो आनी बेसवचो दीस जेजू तुमकां आयची फावो करूं दी आज म्हणटा की आमकां रोमाकाराच्या पत्रांत 28:18 एगडी वाचची आमी ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे ते उगडापी जावची आसा मुखल्या काळार आमचे ते उगडापी जावचे आसा ते महिमेक सरी त्या केल्यार महिमेक सरी केल्यार ते कांय नाही ते म्हण म्हाका कांयच दिसता नाही म्हण आमकां भोगता कांयच नाही म्हण मुखल्या जिवितांत जे कितें मुखल्या अंतू आमकां आज मेळची ती कृपा आनी फाटले कश्ट कांयच नाही म्हण भोगता म्हज्या मोगाचे न्हू पळय स्तेपनाक जेन्ना फातरयता आसतना जेन्ना ते कितें म्हणटा आसतना थिंपी उडयता आसतना फातरयता आसतना ते कश्ट ते जिवितांत ते कांयच नाही म्हण भोगले कित्याक म्हळ्यार ताणें पळयले सर्ग ताणें पळयले बापाच्या कुशव्याक जेजूक ताणें पळयले जेजू सोडवंदराचे मुखां मोळ त्या खातीर पडले फातर तेज्या जिवितांत कांयच नाही म्हण भोगले आमच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या तात्कालीक येवचे कश्ट जेजूच्या मोगांत एक सव रावल्या वेळा ते कांयच नाही जाता म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी कितें जोड घेवंक जाय सिराकाच्या पुस्तकांत आमकां अपूर्व म्हणटा सिराक चॅप्टर 2:1 वाचचें घडी बरं म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेते जाल्यार ताळणेक तयार राव ताळण्याक तयार राव ताळणी तुज्या जिवितांत येवनच आसात तुज्या जिवितांत पिडा येते आसा कश्ट येते आसा जावं फुरो इराणे जावं फुरो आसो मागून मागून तुजी कॅन्सर बरी जाली जावं फुरो घरांत आनी कितें समस्या आयला आसया मागून म्हाका घरचे समस्या सॉल्व जाले जावं फुरो तुज्या घोवात कितें समस्या आयले जावं फुरो तेच तुवें मागून म्हाका घोवाचे समस्या सॉल्व जाले आनी शेजारांतून कितें समस्या उब जाला जावं फुरो म्हज्या समस्येच्या फाटल्यान आज आमी धांवचे नाका समस्या कित्याक आयले म्हूण सोदून काडचे नाका जायते पटे म्हणटा ब्रदर आमची गाय मेली ब्रदर म्हजो घोव भायल्या गांवांतल्यान येयलो ब्रदर पूत कठीण तापान एक हप्त्यान वळवळते आसा हे कितेंय हांगा प्रॉब्लम्स आसा आमच्या शेजारान म्हणलें हे कोणेय तुका कितें केलां जावं फुरो आनी कितें दिश्ट पडला म्हज्या समस्येक फॉलो करून वयचे नाका समस्ये फाटल्यान आमी धांवचे नाका बट समस्येचे जैत वेल्ल्या जेजू क्रिस्तच्या सांगात आमी एक जावन रावूंक जाय समस्येचेर कश्टाचेर अनवाराचेर इराण्याचेर बेजाराचेर अस्कतकायेचेर जैत वेल्ल्या जेजू क्रिस्त थंय एक जावन रावलो वयस जाल्यार हे समस्या आमच्या जिवितांत कांयच न्हय म्हण आमकां भोगते आसा त्या खातीर सिराक चॅप्टर परतून मुखार या आमी मुखार वाचचे आमी सिराक चॅप्टर 2 आमकां म्हणटा गे परतून त्या सुवातेर मुखार या आमी प्रामाणीक काळजो सुजा आनी थीर राव सदांच तूं प्रामाणीक काळजो सुजा आनी थीर राव कित्याक म्हळ्यार जेन्ना तूं थीर रावतय देवाचें उतर म्हणटा जोशवाक म्हणटा गे जोशवा तूं थीर राव भिया नाका तूं खंय गेला रे हांव तुज्या सांगात येतलो देव जावन आसा मोगाचे न्हू कश्ट आयल्या तक्षण भिया नाका थीर रावा जावं फुरो तुज्या घरा दुबळीक आयली थीर राव तुज्या घरा उत्साह आयली थीर राव तुजी भुरगीं आज कितें ना कितें आज समस्या सांपडला तूं थीर राव ह्या सकाळीच्या वेळा आज सकाळी शिकोवंक जाय आमी थीर रावंक शिकोवंक जाय ते देव म्हणटा जोशवा दृढ आनी तूं थीर राव बिलकूल हालोवंक वचो नाका कित्याक त्यो बसयल्ल्या गांवांक ह्या परजे घेवन वचूंक जाय हांव मोयशे सांगता कशें आसतो सेम देव तुज्या सांगात आसा लोरिट्टा आज मोयशे सांगता कशें आसतो देव लोरिट्टा तुज्या सांगता सेम देव आसा ग्लॅडवीन आज मोयशे सांगता आसलो देव ग्लॅडवीन आज तुज्या सांगत आसा आज हर एकल्याची नांवां घेवन म्हणटा गे पळय म्हज्या हातार तुजें नांव हांवें खातयलां आमी खंय आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आज समस्या पडला धांवून थकते आसा गे आज जिवंत जेजूक तूं अनुभव कर कित्याक म्हळ्यार ताचे तावन येता दैवीक सकत ताचे तावन ते गूण जावचे सकत ताचे तावन ते शांती समाधान बस तशें सारी उलय तशें लागीं आज समस्या पटल्यान धांवून आमी थकता त्या खातीर 12 वर्सां रक्तस्त्रावाची स्त्री पिडेन कश्ट जाली जाल्यार समस्या पटल्यान धांवली ती वैजागच्या फाटल्यान पयशे घान थकोन गेली ती लास्ट अक्रेक कोणे म्हणले गे जेजूद्वारे मात्र ती सकत तुवें अनुभव करून घेत जेजूद्वारे मात्र तुजी 12 वर्सांची ती मारेकार पिडा 12 वर्साचे कश्ट
12 वर्ष समस्ये जेजू मात्र हे परिहार करूंक जाता. त्या खातीर दंड कृत्यांत अविश्वचार ओळी 12 म्हणटा एक नांव मनशा कुळाक दिला, एक नांव मनशा कुळाक दिला. ते नांव जेजूचे, ते नांव जेजूचे, ते नांव जेजूचे. त्या नांवान मात्र शांती, सवकासाय, बरेपण, गुण जावचे सकत तुजो फुडार, तुज्या कुटुंबाचो फुडार, तुज्या नात्राक पर्यंत म्हज्या मोगाचे न्हू आज बरेपण लाभूंक शकता. त्या खातीर आमकां 12 वर्सां रक्तस्रावाची ती स्त्री त्या स्वतार म्हणटा की वैजा फाटल्यान पयशे घान घान ती थकोन गेली. पिडा बरी जावच्या बदलाक पिडा तिची वाडते वाडते मुखार गेली. त्या खातीर ती आखरीक जेजू लागीं आयली. जेजू मेळना जाल्यार ओडना. त्या इड्यांत लोकांच्या इड्यांत जस्ट जेजूची मुस्ताकी आपण आपडटा. मोगाचे न्हू आज म्हजो आनी तुजो भावार्थ ह्या मंगळाराच्या दिसा हो जावंक जाय हांव जेजूच्या सांगात रावता, हांव जेजूची मुस्ताकी आपडटा, हांव जेजूच्या पावलान चलता, हांव जेजूचो एक जावन रावता. जसो तो पवित्र तसो जेजू म्हाकाय पवित्र करून दी. म्हाका नाका ही वाट, म्हाका नाका ही बनपासां, नाका म्हाका हे पातकां सांकळ्यो. आज म्हाका जाय जेजू, आज म्हाका जाय जेजू. त्या खातीर अकरेच्या लास्ट मेळा तिने जेजूची मुस्ताकी आपडली. कंप्लिटली बरेपण जोड घेवन वयसा फाटल्यान पयशे इतले गेला रे, बरी जावची पिडा वाडते गेला रे. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजूची मुस्ताकी आपडल्या त्या स्त्रीक गुण जावची सकत ती अनुभव करून शांती समाधान तिच्या घरात ती पाटी गेली. मगाचे न्हू आज आमकां समाधान जायची, आज आमकां शांती जायची. आज आमी हाता घाल्ले काम जावं हर त्या रावला जावं फुरो आज जेजू सत वाटाने जिबी जावन आसा. ते जेजू सांगता जियेया, जेजू सांगता रावा. नाका मसोर, नाका राग, नाका कोर्ट केस, नाका म्हज्या मोगाचे न्हू आज वायटाची वाट जेजू जावन आसा. एक वाट म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत. आमचो फुडार जेजूच्या हातांत आसा, आमचें जिवीत जेजूच्या हातांत आसा. आमी कितें करचें, खंय वचचें तें जेजू कळीत आसा. त्या खातीर म्हणटा की पुता सकाळ तो रात मातशें चिंतून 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 करगा नाका, करगा नाका, करगा नाका. म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. आज म्हजे लेगीत उलय. आज जावं फुरो तुजें जिवीत इतलें समज तूं उखलतें आसय, तूं वयतें आसय. आज दी म्हाका कित्याक हांव विस्वासी जावन आसा. आज म्हाका कळीत आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी आराम करया जेजूच्या नांवान. आयचो दीस आमी जिवित कश्ट दूख इरारे ताच्या फाटल्यान देवा नाका. सगळ्याचें ताणें जैत वेला. 12 वर्सां ती स्त्री कश्टान आसल्यारी वळवळल्यारी जेजून तिच्या पिडेचे जैत वेले आनी तिका समाधानान घरा वच म्हणून फाटी धाडले. समाधान जेजूचे ह्या 12 वर्सां स्त्रियेक जेजून दिलें. म्हज्या मोगाचे न्हू सेम जेजू आज तुका आनी म्हाका तेच समाधान दिता. सेम जेजू आज तुज्या आनी म्हज्या जिवितान वर्ते काम करता. आयच्या दिसा पूर्ण पातयेणी त्या जेजूचे दवरा आनी दीस आमचो जेजू क्रिस्ताचे नांव आराम करून आज सांजेर आमच्या मोतीक शांती समाधान संपूर्ण आमी अनुभव करया. आज म्हज्या मोगाचे न्हू बापूरबाई चंगाच्या कॅन्सराचे टेस्टिमनी तुमी आयकतला कशें ह्या भयणीक जेजून बरें केलें. तसो जेजू तुज्या आनी म्हज्या घरचे पावता. आमी ताच्या सांगता एक जावन रावया. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गायनान भाग घेवया आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकत आसतना पयली टेस्टिमनी हे कॅन्सराची आमी आयकुया. प्रकाश पांगू अतीच अंकार
हांव युकेतान उलयतां. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन बरें घर मेळोंक आनी तशेंच म्हजे घरचें मॉर्गेज पास जावंक आनी म्हजी विजा एक्सटेंड जावंक पेटिशन घातलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची आमी सदांय वर्ड ऑफ गॉड मागून आसल्यां आनी आतां म्हाका म्हजी विजा तशेंच म्हजें घरचें मॉर्गेज पास जावन म्हाका एक बरें घर फावो जालां. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक
देवा लागचे बक्षणे मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होगलाप तुका सोम्या जेजो. अर्गां तुका सोम्या जेजो. 5 पासून आम्ही जाणले उसार्या आणि प्रत्येक तर अंगाची 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या बियातल्यांची दया करता. आयसाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मारच्या आधी हांव जाप दितालो, ती उलोवन आसतानाच हांव आयकतालो. साम चॅप्टर 46 वर्स 11. देवाचो सर्वेस्पर आमच्या सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. साम चॅप्टर 22 वर्स 5. तुका ताणी उलो मारलो आणि तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजे ताणी विश्वास दवरलो आणि ते निराशी जाले ना. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तांकां फरमायलें, दृढ आनी थीर रावा, भिया नाकात आनी धैर्य साडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तो खंय गेल्यार तुजे सोबे आसतलो. म्हज्या मोगाचेर हांगा 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी देवाक आमी अर्घा दिवया. हांव सेलीन लासरादो पिनांगाडीतान उलयतां. म्हाका 2 वर्सां पयलें आतांच्यो आनी पांयाच्यो गांठी दूख सुरू जाल्ल्यो. मस्त दाक्तराचें वखद केलें, कांय बरेंपण जावं ना. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकतालीं, तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें हांव सदां रिपीट करनासली. आतां म्हज्यो गांठी दूख मस्त उण्यो जाल्यात. इतले व्हडले जप केले धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी म्हजे बसत मागणें गेल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाचेर देव आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागतां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांवें साक्षी दिवंक लेट केला, सॉरी जीजस. ऑक्टोबरचे 5 तारखेक 3 वरांचे मागणे आसले. त्या मागण्यात प्रकाश ब्रदरीन सांगले की कोणाक डिमी घालूंक जायना, तेणी डिमी घालात म्हणून. त्या वखदार हांवें डिमी घातली आनी म्हजो कित्याक म्हजो पांय खूब फुट्टालो, म्हाका उठो बसोवप गावनासलें. इतलो पांय म्हजो दुखतालो, फुटाफूट आसली खूब पांयाक. आनी त्या वखदार हांवें डिमी घातली आनी मागीर उठोन पळयता तर म्हजो एकदम पांय बरो जाल्लो. बिलकूल म्हटल्यार आतां पासून म्हाजो पांय म्हटल्यार फुटाना आनी दुखाना, कांय ना, एकदम बरो जाला म्हूण देवाक अर्गां दिता. हालेलुया. थँक्यू जीजस. आनी प्रकाश ब्रदर आनी तेच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमेन. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जीजस. एक घडी दोळे धांपया म्हज्या मोगाचेर. हात तुजे उक्ते दवर जाता जाल्यार नाजाल्यार तूं गाडयेर पयण करते आसय, कामाक वेते आसय, बसार बसून इयरफोनार मागणें आयकते आसय, जावं फुरो हॉस्पिटलान आसय, आज तुजें ऑपरेशन आसा, जावं फुरो आज तुज्या कामाची इंटरव्यू वेते आसा, जावं फुरो आज तूं बसार बसून ह्या पयणार कामाक वेता आसतना हे मागणें तूं आयकते जावं फुरो तो पवित्र आत्मा तुका स्पर्श करून दिया वेळा, तुजें देवन येवन दिया वेळा, तुझे उणेपण, तुझे अस्कत काय माथ्यांत असते, राटावळ्यो, इराराय, टेन्शन, अस्कत काय असमाधान, जेजू तुझ्या नाव जेजू संपूर्ण तुझ्या जिवितार पयस करू दी. नकारात्मक चिन्ह, झगडे, राग आयची मूड आउट करून तू कामा वेते आसा फुरो परतून तुका तोच तुजें समाधान, शांती, सवकासाय प्राप्त करूं दी. सगळ्या वाईट विघ्नां तो तुका राखून दी. पवित्र दैवी सक्ती तो बरोवन दी. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या आसा, लास्ट स्टेजीर आसाय, जावं फुरो उस्सा आंबळे त्यो घरांत चलते आसा, सकाळी सकाळी त्यो घरांत झगडे जाला, जावं फुरो सकाळी सकाळी खंयची एक दुखाची खबर तूं आयकते जावं फुरो सकाळी सकाळी निराश जाले जावं फुरो तस जेजू तुका आयची समाधान दिवं दी. तुजें सगळें उणेपण अस्कत काय पयस करून दी. तुज्या वाटेक तो उजवाड जावं रावूं दी. हर सगळो दीस तुज्या सांगात तो जेजू रावूं दी. सगळ्या अनवरातावन इरार येतावन अस्कत कर तस जेजू तुका राखून व्हरून दी म्हणून विशेष मागया बापा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज हांव मागता बापा. प्रत्येक तरां ह्या जणकल्या बड आशिर्वादीत करतालो देव तूं जावन आसाय बापा. आज मागता बापा तुजी दैवी सकत आमचे देवय सगळ्या वाईट विघ्नातून आमकां राखून व्हर. सगळ्या बंदरा बंदगणीतून आमकां सुटका लाभय बापा. आज मागता प्रति इस्रायल त्या सुद्दां झगडे सगळे समाधान जावं दी. रशिया आनी युक्रेना मध्ये आसले मनोभेद थंड पयस करून दी बापा. परत मणिपुरांत आसचे सगळे उत्साहामुळे पयस जावन शांती संबंध त्या सुद्दां प्राप्त जावं दी. आनी आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणचित्रणीर आसल्या, लास्ट स्टेज आसल्या, हॉस्पिटलां वळवळतल्या जण एकल्या तुज्या भुरग्यांचे दाय देखे म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाची न्हू प्रत्येक अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे फाल्यांच्या दिसा सकाळी 9:30 तावन 5:30 वरां पर्यंत लोगोस रिट्रीट सेंटर 1 डे आमचे कन्वेन्शन आसतलें.
हांव आसतलो फादर फ्रँकलिन आसतलो फादर जोस विट्यांगल आनी इतर त्या सुवातेर आसतले कन्नडाती आसतले कोंकणी दोनी लँग्वेजी ट्रान्सलेटींग आसतले येया व्हडा संख्यान आनी सोमेची दैवी सगत आमी जणिकले अनुभव करया ताची काकूत आमी अनुभव करया म्हज्या मगचनू ह्या ब्रेस्तरा आमच्या बँड्रा इश्टान मागणे आसचेना आल्मा दीस जाल्ल्या कारणा खातीर तुमच्यात फिरगचे मिसाव आसा आनी आल्मा खातीर मागा प्रत्येक तरां कोण सरल्या सगळ्या आत्म्या खातीर मागा तशेंच म्हज्या मगचनू आमी तुमकां एनोस केल्या उडपी DSCCंत कडपाडी म्हणल्या सुवातेर सांत विशेन पावलाची फिरगत सेंट विसेंट पावलाची फिरगत नोव्हेंबरचे 4, 5, 6 तारखेर 3 दिसाचे एक वर्ती रिती त्या सुवातेर मांडून हाडला हे 3 दीस तुमच्या कुटुंबा समेत भुरग्यां समेत येया आनी सुमेची वर्ती सकत तुमी अनुभव करया पण टायमींग असो आसा की शनिवारच्या दिसा 3 ते 8 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी मिसेचें बलिदान शिकोण आनी पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन सुकाय नासतना येया तशेंच नोव्हेंबरच्या 5 तारखेर सकाळी 9 वरांतून 5 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी शिकोण मिसेचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताची आराधन भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष मागणे त्या दीस जावन आसा तरणाट्यानो येया तुमच्या इश्टाक एकामेकाक सांगा भुरग्यांनो तुमच्या शिकपा खातीर विशेष मागणी जावन आसा तुमी येया तशेंच सोमाराच्या दिसा 3 ते 8 अकरेची रिती जावन आसा सांगा एकामेकाक आनी मागा ह्या रिती खातीर आनी आमच्या खातीर मागया आनी आमी कंटिन्यू डिवायन मसी एंटायर टीम तुमच्या खातीर मागून आसा देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी आयचे दिसा बरोवन दी आमेन पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया Dear Brother Prakash, I would like to thank you and the team for getting me cured from the operation of my left leg and healing it, and the prayers what you had delivered me. I say it every day, and thank you for this great miracle which has happened to me. And now I was asking for a job. Now I got a good job and my wound is also healed, but a little swelling in my leg. Please pray for me for my leg. My name is Kajitan Fernandez. I am from Thane, Mumbai. Thank you, you and your team. Have a nice day. Hi, praise the Lord, hallelujah. हांव उप्पिनांगडीतावन विरा उलयतां. हांव म्हज्या मम्मीचे साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक मस्त हुशार नासतना आसली. तिका BP, शुगर, थायरॉयड, कोलेस्ट्रॉल आनी दम्मपंचे आसले. तिका मस्त चलतना आनी पुरा प्रॉब्लेम जातले. ती 2 वर्सां जावन कंटिन्यूस गुळयो खावन घेते आसली. हर एक पटी टेस्टाक घेताना तिच्यान रिपोर्ट नॉर्मल येनातलो. डॉक्टर तिका परत्यान गुळयो कंटिन्यूस करीचे म्हणटलो. सो ती मस्त टेन्शनांत आसली. ताचे उपरांत तिणें ब्रदर प्रकाशाचे मागणे आयकूंक सुरू केले. तिका वांजेल वाचूंक येनातलें. ती खाली मागणेंत करीत आसली. तशें तिणें बसयल्लें की अगर तिची पिडाशिडा गूण जाल्यार देवान तिची पिडाशिडा पयस केल्यार तिणें साक दिता म्हूण बसयल्लें. आतां ती 6 म्हयन्यां जावन ती खंयचीच गुळी खावन घेयना. तिका देवान हर एका पिडाशिडेंत राखून गेला. जावं देवाक हरगां होगलाप महिमा स्तुती आराधन. तशेंच आमच्या जिवितांत सांबार बरेंपण केल्ल्याक देवाक काळजाता म्हूण हरगांनी होगलाप पटयता. तशेंच मागता ब्रदर प्रकाश आनी ताचे एंटायर टिमाक देव विस्नार बेसांवांनी भरून दी म्हूण मागता. हालेलुया हालेलुया आमेन. थँक यू लॉर्ड. आय लव यू लॉर्ड. My name is Smita. I am from Vasai. My daughter and son-in-law safely reached London. They were in search of job, and I asked Brother Prakash and team to pray for them. I repeated the word of God given by Brother Prakash and team. Both of them have got a good job and house. Thank you, Brother Prakash and team, and praise the Lord. Thank you, Jesus.
ब्रदर प्रकाश हांव सुनीता उलयतां नाल्ल सुपारासून. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवन आशयतां. टेस्टमनी लेट जाल्या खातीर हांव मुतसाणें मागतां. म्हजी पयली साक जावन आसा म्हज्या चेडवाची. तें हर फावटी शीक पडटालें. ताका इल्ली थंड कितें खाल्यार ताका एलर्जी कशी जाताली आनी ताप शेळ कशी ताका प्रॉब्लमूच आसताले घडये. 15 दीस बरें आसनासलें. आतां तें बरें आसा. एप्रील म्हयन्यान रेतेर चालू आसली तें जालां तें हांव हें रेतेर टीव्हीर पळोवन मागलें की ताका बरें जाल्यार हांव शाक जेताली म्हणून. आतां तें बरें आसा. जेजूक जावं आर्गां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या पांयाक एक एलर्जी कशी आसली. ते 1 वरस जावन मस्त त्रास जातालो पण आतां बरें आसा. हांवें टीव्हीर रेतेर पळोवन मागलें. आतां तें म्हाका त्रास ना. हांव संपूर्ण गूण जाला. जेजूक जावं आर्गां. म्हजे तिसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजो चेडो भायर वचूचे खातीर मस्त प्रयत्न करतालो पण हांवें 2 फावटी ब्रदर प्रकाशा खातीर पॅटिशन घालें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें रीड केलें आनी आतां तो भायर आसा. 2 म्हयने जाले. बरो आसा. आर्गां जेजू. थँक्यू जेजू. लव जेजू. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.